बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नावे आमेन. बापा, ऐसो हो दिस हो केल्या धन्य देवाक आम्ही अर्घ दिता. तसेच या संजेच्या वेळार भाऊ बहिणी सांगता देवाचे उतार ऐकूंक पो केल्या खातीर आम्ही तुका अर्घ दिता. जेजू, तुझे उतार आमकां सांगता. हांव आयला जिवीत दिवंक, भरून तुमच्या मापान ते दिवंक. वै सोम्या, तुझे उतार आमकां या संसारांत बरे जिवीत जिवंक फावो केलाय. तर एका वाटेन आमकां आम्ही दैत्यवंत जावन आसा. तुझे उतारच सांगता. तुझे उतार आमकां सत वाट आनी जिवीत जावन आसा. तुझे उतार ते सासणीक सांबाळलेले जावन आसा. तुझे उतारच आमच्या वाटेक एक दिवो जावन आसा. जेजू, सदांनीच तुझ्या उतरांत आम्ही घट केल्या, सदांनीच तुझ्या उतरांत आमकां तुवें घट केल्ल्या खातीर आम्ही तुका अर्घ दिता. बापा, हे मागणे आम्ही करता तुझ्या पुता जेजूच्या नावान. आमेन, आमेन, आमेन. आज आम्ही सांत पावलाच्या जिने विशयी शिकया. कसो तो जेजूच्या मोगान भरलो आणि भावार्थान तो कसो वाढलो म्हणून आम्ही शिकया. आणि जेजूक भेटल्या त्या दाळा ताजो जीवन कशे बदलले हे आम्ही देवाच्या उतराप्रमाणे आता शिकया. सांत पावलो लॉ प्रमाणे जियेतलो, म्हळ्यार नियम शास्त्राप्रमाणे तो जियेतलो. ताका जेजूची शिकवणूक पसंद नासली. कित्याक जेजूच्या शिकवण्याक तो विरोध करतलो. लोक मुस्त जेजूचे शिकवणे ऐकतलो आणि मुस्त जाणा क्रिस्ताचो पाटलाव करतलो. कित्याक म्हळ्यार जेजूची शिकवणेक लोक म्हळ्यार जेजूची शिकवणेक तितली म्हळ्यार देवाचे उतार म्हळ्यार तितले एक रूस दिवचे बळे तसे आकर्षित जातलो लोक ताच्या उतरां ऐकूंक, जेजूची शिकवण ऐकूंक. आणि मुस्त जाणा क्रिस्तांव जाली आणि क्रिस्तांवांचो संख्या वाडत वेतलो. हे पळोवन पावलाक पसंद नासले. म्हळ्यार ही खंयची एक जेजूची नवी शिकवण गी म्हण तो लोक म्हळ्यार सांत पावलो चिंतलो खंयची एक नवी शिकवण जेजूच्या विशयांत ताका कांय गुर्तू नासले. कित्याक म्हळ्यार तो लॉ प्रमाणे जियेतलो न्ही. तशें जाल्ल्यान ताका हे पसंद नासलो. देवाचे उतार सगळ्या लोकांक मेळचे आणि जेजूच्या मोगान ते सगळे भरुल्ले पळय ते ताका सांत पावलाक लायक नासले. त्या खातीर तो ऐकूंक सोडिनासलो. आणि जेजूचे शिकवण ऐकत जाल्यांक तो घरांनी वचून दादल्यांक, स्त्रियांक, भुरग्यांक सगळे भायर ओढून हाडून तांकां मारतलो आणि बंदेसालांत घालतलो आणि जिवेशी मारतलो तो. आणि एक दीस अशेंच आसतना तो आता आम्ही जेजूच्या उतराप्रमाणे शिकया. धर्मशास्त्राच्या कृत्य पुस्तकांत अध्याय 9 वाक्य 3, 4 आणि 5. कोण वाचतात? बसा. त्यांचे धर्मदूताच्या कृत्य पुस्तकांतले अध्याय 9 वाक्य
3, 4 आणि 5. वाचतात की कोणी? असे अशे दामस्कचे वाटेर पैन कर्ण शहरा लागी पावता पावता एकसपणे ताचे भोवती मळबार एक प्रकाश फंकलो. तो दर्नीक शेवटलो आणि तेदवा सावला सावला कित्याक तू म्हाका दगदिताय अशे मुनसो एक ताळो ताका आयकलो. तू कोण सोम्या विचारले सावलान. त्या ताळ्यान जाप दिली, हांव जेजू, म्हाका तू दगदिताय. आता उठ आणि शहराक वोस. तुवें कितें करीजय ते थंय तुका सांगतले. ताचे बराबर पैन करतले. पुरो सिस्टर. आता 8 वाच. 8. सावल धरणी वयलो उठलो, पूण ताणे दोळे उक्ते केल्ल्या वेळार कसलेच ताका दिसना जाले. तेदवा ताका तांणी हाताक धरून दमास्क शहरा भितर वेलो. 9 वासीचे की? 9 वाच. 3 दीस पर्यंत ताका कांयच दिसना जाले आणि ताणे अन उदक आपडले ना. 10 दा पुरो. अशे सावलाक जेजूचो स्पर्श थंय जालो. जेजू विशयान तो जाणा जालो आणि पवित्र आत्म्यान तो भरलो. कशें सांगल्यार ते अनान्या म्हणलो एकलो व्यक्ती आसलो. ताज्या उपरांत अनान्या लागीं व्हरतात. अनान्या देवान धाडलेलो एकलो मनीस. तोय पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस. तशें ताणें सावलाक पावलाक ताज्या एका रुमाक म्हळ्यार एका धाकटेशे घर आहले थंय व्हरून ताका आपून व्हेलो. त्या अनान्यान पावलाच्या वयर हात दवरलो. हात दवरतना हात दवरून ताका मागतना तो पावलो पवित्र आत्म्यान भरलो आणि ताज्या दोळ्यांची कवळशी ती सकला पडली आणि ताजी दिश्ट ताका पाटी मेळ्ळी आणि जेजू विशयान तो मस्त जाणा जालो. आणि जेजू विशयान जेजूच्या मोगान तो भरलो आणि जेजू देवाचो पूत म्हणून तो सगळ्यान ताका स्वस्थ जाले. आणि त्या दीस जावन पावलो सगळ्या हरींनी वचून सगळ्या गावांनी म्हळ्यार भोंवून ताणे जेजूचे उतार ताणे प्रगट केले. लोक ताका आयकतलो आणि जेजू विशयान ताणे इतले सांगले की जेजू सकड फात येवन ताजे पाटलाव करूंक लागले. आणि हे पळोवन ताजे सांगाती पयल्यांचे जुदेव आशिल्ले हो आमकां कशे आता जेजूचे शिकोवन आता आयकोंक सुरू केले म्हण तांणी आजाप पावले. म्हळ्यार तांचे ओटोक आसलो न्ही तो. तांचे ओटोक आसतना ताका तो विरोध करतलो. म्हळ्यार जेजूचे शिकवणे तो विरोध करतलो. आता ताणेंत घाले गेला. आता ताणेंत जेजूची शिकवण तोत्तू दितलो. म्हळ्यार ताणें तितले जेजूच्या मोगान तो भरलो आणि भावार्थान तो वाडलो आणि सगळ्या लोकांक ताणें शिकोवंक सुरू केले. आणि ताजेच पयल्यांचे ते जुदेव ताजे सांगाती आका तू पावलाक तू ते कश्ट सुरू केले. ताजे कश्ट आले अशें सांगता 2 कोरिंथियन 11:24. कोण काढा सिस्टर. 2 कोरिंथ 11:24. बस 24, 25. बस जुदेवा लागचे 39 मार 5 पावटी हांवें केल्यात. 3 पावटी म्हाका रथांनी मारला. 1 पावटी म्हाका पत्रायला. 3 पावटी मुजे तारू उठला.
एक रात आणि एक दीस दर्याच्या उदकांत हांव उरला. उरला. जायत्या म्हज्या पैनांनी मुजे वयर आयिल्ले आपाय कितले म्हूण सांगचे. कितें आपाय आवराचे, आपाय तोरांचे, आपाय मुजस देशी लोकतावन, आपाय हेर जातींच्या तावन, आपाय शहरांत, आपाय राना मोल्यान आणि आपाय दर्यान, आपाय गतकी बावतावन. पुरो कितले ताका कश्ट आयले. 30 आनी 9 पुटी ताका 5 पावटी 30 आनी 9 पावटी म्हळ्यार 30 आनी 30 म्हळ्यार 39 पुटी ताका 5 पावटी मार्ग पडल्या त्या छाटयेन. ताज्या उपरांत ताका फातर आयला. 3 पुटी ताने आसले ताजे थारू फुटला आणि तो 3 दीस आणि 3 रात दर्याच्या उदकांत तो उरला. आणि तानेन भुकेन उपास काढन हिवान तोडवून आणि पांघरून नासतना उक्त पडून हांव जायतो कश्ट आला सांगला. म्हळ्यार इतले कश्ट ताणे सोसले. एक दीस ताका पात्रांनी समेत मान ताका जिवेशी मारले. इतले ताका जेजूचे विशयंत ताणे जेजूची शिकोवन ताणे मोगान स्वीकार केल्या. मागीर ताज्यात पयल्यांच्या लोकां ताका विरोध आयले आणि ताका इतले कश्ट मेळ्ळे की जाल्यार ताणे देवाचे उतार सोडूना. ताणे ते घट्ट धरले. कित्याक म्हळ्यार तो दिसान दीस तो भावार्थान तो वाडलो आणि जेजूक साक्षी जावन तो रावलो. तो सांगता, जेजू म्हणटा, म्हाका वांसचे म्हळ्यार क्रिस्त. सांग पावलो म्हणटा, म्हाका वांसचे म्हळ्यार क्रिस्त, मोरचे म्हळ्यार फायदो. म्हळ्यार तितलो जेजूच्या मोगान तो भरुल्लो. आता कोण ऐकले सर्व काय सर्व सिस्टर. वय सांग पावलूच्या जिवनांतल्यान आमी मस्त शिकचे आसा. कित्याक म्हळ्यार सांग पावलू जेजूच्या मोगान भरिल्लो. ताका ताचे कश्ट खंयचेय ताका व्हड म्हूण दिसना. कित्याक ताचे भितर आल्लो जेजूच्या मोगाचो उजो ताचे भितर आल्लो. ताका जेजूचो मोगाच्या मुखार ताचे कश्ट ताका ल्हान दिसले. ताका जेजूचो मोगान इतलो भरिल्लो की ताणे खंयचेय कश्टाक ताणे भियोन सोलोंक ना. कित्याक ताचे भितर मोग आल्लो. देवाचे उतार सांगताने, हांव इंग्लिशान सांगता, परफेक्ट लव कास्ट आउट ऑल फियर्स. म्हळ्यार संपूर्ण मोग जेजूचो ताणे अनुभव केलो. देखून ताका तो भियोना. तो धैर्यान देवाचे उतार प्रगट करूंक लागलो. आणि ताच्या द्वारे ताणे जेजूच्या मोगाचो अनुभव ताणे केला. तो जेजूच्या मोगा खातीर तो खंयचेय तराचे कश्ट, नाना तरेचे कश्ट ताचे वयर आयले जाल्यार ताणे खंयच्याय कश्टाक भियेनासतना मुखार गेलो आणि जेजूच्या मोगान भरून ताणे देवाची सुवार्त, जेजूची सुवार्ता प्रगट करूंक देश आणि देश, गांव आणि गांव, घरांनी सकळ कडे ताणे देवाची जेजूची शुभ वार्ता ताणे प्रसार केले. ताचे विरोध आले विरोध, ताका मस्त पर्सिक्युशन आयले, मस्त ताचे विरोध लोक आयले जाल्यार तो तांकां सगळ्यांचो मोग करतलो आणि सगळ्यांकी बक्षितलो. जेजूच्या उतरा प्रकार तो चलतलो. जेजूचे शिकोवणे प्रकार तो चलतलो. ताणे कोणाचे विरोध करूंक ना. ताका सगळ्यांनी विरोध केलो. सगळ्यांनी म्हळ्यार फारिसेवांनी ताचे विरोध आयले जाल्यार तो तांकां मोग करतलो. तो तांचे विरोध वचूना. तो तांचे वयर खंयचे एक्शन ताणे काडूंक ना. आणि कशें तो जेजूच्या मोगान भरलो तशें ताचे जेजूच्या मोगाद्वारे ताच्या जिवनांत ताणे तो सुवार्ता प्रगट करनासतना व्हडली आजापां सुपर नॅचरल लायफ तो जियेलो ह्या संवसारान. आणि ताणे ताचे द्वारे मस्त व्हडली आजापां देव करूंक लागलो ताच्या मुखांतर. आमी पळयता एक सांगचे जाल्यार तो एक दीस एक गांवाक गेलो. थंय तो
दर्यांत पळीन करणं त्या गावाक येत वचून ते त्या गावांत तो काही गावाक गेल्लो न्ही ते मस्तू इवाल्ले मस्तू म्हळ्यार मस्तू इवाल्ले ते दळा ते एक उज्याचे फाल्यां म्हणचे ताका उजो घालून तो थंड सोसूंक जायना ते दळा त्या उज्या मुखार बसुल्लो ते दळा त्या उज्यान ताणें एक पॉयझन विकाल एक जीव दाळ ताचे भितर ताचे वयर ताच्या हाता वयर उडली ते जमो जाल्लो लोक ताका सांगा लागलो की तो यो मनीस कुनिगार ओ मनीस कुनिगार देखून हाच्या वयर ती जीव दाळायली आता वो हाची स्किन आसा न्ही ताची कात आता सुकता आणि तो मरता इल्ल्या वेळान वो बरो मनीस न्ही म्हूण तांणी सांगलें साम पावलून काले गेले तक्षण ताणें हात पापडले ते जीव दळ ताच्या आंगार हाता वयर आयला ते दळ ताणें हात पापडले पापडटाना ती जीव दळ त्या उज्यांत लसून मेली ते दळा लोक चिंतलो ताच्या हातार वयर येतली ती जीव दाळ आतां कांय जावना हो आल्या बरी तसा ना ती इतले विकाळ आली ती जीव दाळ ती टच केल्यार इले ताका पडल्यार स्किनाक स्किन सुकतेली नातल्यार स्किनाक प्रॉब्लेम जातालो अशें कांयच जावना ताच्या कुडीक ती आजा पावली वो तांणी तांचे माइंड चेंज केले तांणी थिंकिंग तांचे चेंज केले आणि ती म्हणाली की ओनी जाय की देवा सोंसो मनीस तो ते त्या गावांत 3 दीस रावल्लो आणि जिजूची शिकोवन तो तांकां शिकय लागलो आणि तो अशें मस्त व्हडली सुपर नॅचरल लायफ तांणी तो जियेलो सुपर नॅचरल मिराकल तांच्या जिवनान जातले व्हडली आजा ताचे द्वारे जिजून केली तो वाटेर वेताना लोक ताचे तो रोडार येताना ताचे वयर आंग वस्तुरा कान ताच्या मुखार घालतेली आंग वस्तुरा ताणें चलताना ताचे वयर आंग वस्तुरा घालतेली ताच्या पायाच्या सकयल आणि ती आंग वस्तुरा व्हरून तांणी पिडेस्त ताचे वयर तांणी दवरतली ते जाल्यार पिडेस्त लोक बरे जातले तशें सान पावल आनी की मुस्तो आजापा ताणें ताच्या जिवनांत म्हळ्यार तितले सुपर नॅचरल लायफ ताचे आहले ह्या संवसारांत तशें आमी ताची देख काडून आमी चलोवंक जाता ह्या संवसारांत कित्याक सान पावलूचे भितर आहलो पवित्र आत्मो आमचे भितर तोच पवित्र आत्मो आमच्या जिवनांत ती आमचे भितरय आसा ज्यो सान पावलून केल्ले तशेंच आमकांय करूंक जाता कित्याक जेजून आमकां सांगला कोण म्हजे वयर बावार्थ दवरतात ती हांवें केल्ल्याचे की चड कामां ती करूंक शकतात देवाचे उतार सांगता 1 जॉन 5:4 सॉरी जॉन 14:12 काडी येत गी जॉन 14:12 सतच हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हाका सत मानता तो हांव करता ती कामां करतलो तितलेंच न्हय ताचे की व्हडती कामां करतलो कित्याक हांव बापा सशी वेता हांगा देवाचे उतार सांगता की जेजू भितर आहलो पवित्र आत्मो आमचे भितर तोच पवित्र आत्मो आसा आणि जो कोण ताका सत मानता जो कोण ताका सत मानता ताचे वयर पातये न्ही दवरता कोण ताका सत मानता तो हांव करता ती कामां तोय करतलो तितलेंच न्हय ताच्या की व्हडती कामां करतलो कित्याक हांव बापा सशी वेता जेजू ह्या संवसारांत आसतना जेजूको एकच कडेन रावंक जाता आतां चिंतया आमी मँगलोरान जेजू आयलो आसा म्हूण चिंतया आतां चिंतया आमी अमेरिकांत जेजूची गरज आसा एक कोण हुशार ना म्हूण चिंतया कोण बरो ना तर जेजूक आतां अमेरिकाक वचूंक जाता गी ना न्ही जेजूक कशें वचचें पडटा फ्लायट काडून वचचें पडटा मँगलोरतान आतां
जेजू एक टायमार एकच कडेन जेजूक रावयेत. तो फिजिकली आलो या संवसारांत. जेजू गेल्या उपरांत जेजून वसाचे त्या दाला मात्र आमकां पवित्र आत्मो जेजून सांगला हांव गेल्ल्या शिवाय तुमकां पवित्र आत्मो तुमचे भितर वयर पवित्र आत्मो येवंच ना. तशें जेजू बापा कशीन गेल्या उपरांत जेजून आमकां पवित्र आत्मो धाडलो आनी आमचे भितर पवित्र आत्मो आतां आसा. आनी तोच पवित्र आत्मो जेजून आमकां दिला. आतां आमकां हांगा आमी मोबायल काडून अमेरिकांत आसल्या लोकां पासत आमी मागयेत फोनार जेजू गुण करता त्या मनशाक. एक आतां आमचे भितर पवित्र आत्मा आसा. तो पवित्र आत्म्याद्वारे आमी खंयचेय कामां करूंक शकता. देवाचे उतार सांगता आमी जेजून केल्याचे की व्हरती व्हरती कामां आमी करूंक शकता. आता जेजू बापा सशीन गेला ताणे आमकां पवित्र आत्मो दिला आनी आमी त्या पवित्र आत्म्याद्वारे आमी जेजू सारखे कामां करूंक जाता. सान पावलून कशें केलें तशें आमकांय जेजूची शुभ वार्ता प्रसार करूंक जेजून आमकां आज्ञा दिल्या. जेजूचे उतार सांगता सगळ्या संवसाराक वचून जेजूची शुभ वार्ता प्रसार करा. ते खाली पाद्राबांचे, सिस्टरांचे, इव्हँजलिस्टांचे, अपोस्टलांचे, डिसायपलांचे काम तेगेनी आमचे सगळ्यांचे काम आसा. सगळ्यांचे सगळ्यांचे काम सगळ्यांकी सांगला जेजून. तेतून बरोव ना पाद्राबांक, सिस्टरांक, इव्हँजलिस्टांक, डिसायपलांक तशें मेन्शन करूनात. सगळ्यांकी सांगला न्ही एकल्यांकी देवाचे उतार परगट करूंक जेजून अवकाश दिला. ते आमचे वयर आसा आमी करूंक आमी करयेत की ना ते आमकां सोडला. स्वातंत्र्य दिला जेजून चूज करूंक. थँक यू जीसस. थँक्यू जीसस. कोणाकी काय ऍड करूंक आसा गी? कोणाकी तशेंच सान पावलो सांगता जेजू मुखार म्हाका आसली ती जानवाये मुजी ग्रेस्तकाई मुजे शिकाप आनी म्हाका मेळ्ळी थोडी टायटलां ही पुरा एका पयरा बरी म्हूण तो सांगता. कित्याक ताका खंयचेय नाका जाल्ले ताका एकूच ताजी एक आशा आसली हांवें जाता तितल्या लोकांक देवाचे उतार प्रगट करी जाय. सगळ्या लोकांक जेजू करशीन हाडी जे जेजूच्या मोगान ती बरी जाय ताजो एकूच ताजो उद्देश आसलो. देखून ताका खंयचीच आशा नासली. ताचे पयल्यांची जिणी तो सावल जातना कसो आसलो आनी सान पावलो जाल्या उपरांत तो कशें बदललो ताजे जिणेंत. तशेंच आमी सदां न्ही देवाचे उतार आमी आयकता चड आनी चड आमी आयकाजे. आमचो जाता तितलो वेळ आमी जेजूच्या खातीर करशीजे. आमकां मेळिल्लो वेळ आमी ह्या संवसाराच्या फाटल्यान वचून आनी टीव्ही माध्यमां मोबायलार नाका जाल्ले रिल्स पळोवन अशें आमी मस्तो आमचो टायम आमी वेस्ट करता. म्हळ्यार आमी ल्हान विशय हे प्रसन्न न्हू आमी जेजूच्या मोगाक आमकां कितले जाता तितलो वेळ आमी दुसऱ्यां खातीर आमी देवाचे उतार सांगून आमी तांकांय देवाचे उतार दिवन तांकांय देवाच्या मोगांत बरोवन तांचे जिवान परिवर्तन करीजे. आमकांय मेळ्ळो आमकां देवाचे उतार आमकां मेळ्ळा ते आमी दुसऱ्यांक आमी ते दिजे. आमी आयकाजे. आमचोय वेळ पाड करिनासतना आमकां मेळ्ळो संदर्भ आमी बऱ्या तरान तो वेळ आमचो करशीजे. कोणाची टेस्टामनी आसा गी सिस्टर? कोणाची टेस्टामनी ब्रदर? मागीर कोणाय काय ऍड करूंक आसा जाल्यार करयेत.
नांतगी पण ऍड करू नये आता म्हजीच एक टेस्टामनी हांव दिता सुमार एक 3 वर्सां पयले म्हाका मस्त ब्लिडींग जातेले इतले ब्लिडींग जातेले की म्हाका खंयचेच काम करूंक जायनासले बसकत काय राग आणि कितें एक मेंटल एक टॉर्चर जाल्ले बरी वाचते वाचूंक नाका आसले आनी मस्त असकत काय कुडींत बगतेली म्हाका की मस्त डॉक्टरांक हांवें दाखयले खंयचेय वखद म्हाका म्हज्या बॉडीक जावना सगळ्यांनी डॉक्टर सजेशन दिवचे एकच तुज्या युट्रसांत गेड्डे आसात ते काडीचे आणि युट्रसच काडीचे तेशाला मात तशें सगळ्या डॉक्टरांचे एकच सजेशन युट्रस काडीचे पूण म्हाका तितले युट्रस खाले हांवें काडीचे म्हाका तितले मोन नासले पूण हांव म्हाका कोण म्हणजे बहिणीन म्हाका देवाचे उतार अशें म्हाका मस्त सांगतेले ते जाल्यार हांव फास्ट आयकनासली खाले सांगचे हे पुरा समाज जाता गी हे पुरा बेश्टे हे पुरा अंतून कांय समाज आमचे जाल्यार डॉक्टर पुरा खाले कशें पुरा संवसारी रितीन हांव चिंतून आसली काय मागणे ते तितले इंट्रस्ट पुरा नासले खाली मिसाकीचे घरा एक हांव बरी तेच म्हणजे आणि सगळो दीस मोबायलार मोबायल क्रिकेट पळोवचे ते एक म्हाका बारी लायक आसले क्रिकेट पळोवचे थोडी सिरियलां पळोवची आणि सगळो दीस खबरो उलोवचे हेंच संवसार कितें तेशेंत करनासली आणि देवाच्या उतरांच कांय इंट्रस्ट नासले आणि ते आयकूंक नाका आसले काले सांगतात कोण नाही काले बेश्टे अशें म्हज्या जिणेन म्हाका कश्ट आयले ते दळा मागीर म्हाका ताणें मस्त समजयतेले मात्र समजून म्हाका मागीर फळे आयिल्ले म्हणल्यार म्हाका एक इंट्रस्ट आयले मागीर ते देवाच्या उतरांत मागीर हांव देवाचे उतार आयकूंक इल्ले सुरू केले मागीर म्हाका एक भितर थावन एक कितें एक ताळो आयकल्ले जाता आमी जेजूच्या लागीं वसाजे आता ती बरी जाल्यान ही टेस्टामनी पूर आयकताना म्हाका हे कितें बगतेले म्हण आमी या पळया म्हणून तशें अशें माग आयकत येयली हांव टेस्टामनी मस्त आयकत येयली मात्र सगळ्यां टेस्टामनी आयकताना म्हाका एक खुशी जावची आसली तशें मस्त टेस्टामनी पुरो आयकली खुशी जाली मागीर हांवें देवाचे उतार आयकूंक सुरू केले मदें मदें मात्र थोडे नेणे जातेले पूण आयकत येयली तशें म्हणजे जिवनांत अशें आयकता एक मस्त परिवर्तन जालें आणि म्हाका मस्त भलायकी पाड जाल्ली पळय ताजे उपरांत म्हाका देवाचे उतार आयकून जाल्यार मागीर कितें गी म्हणजे कुडीन ती एक सखत आयल्या बरी जाली मागीर हांव डॉक्टरा कशीन पुरा गेली डॉक्टरान अशें पुरा सांगलें म्हाका काय जायना काडीचे तेशी अशें हांव सदां मागतेली जेजू कडेन पोटाक हात धरून मागतेली जेजू म्हजे युट्रस तुवें दिल्ले जेजू म्हजे हर एक पार्ट तुवें क्रिएट केल्ले जेजू जेजू तुका तुजी सखत म्हज्या कुडीचेर वळोन आसा जेजू मागीर हे एक स्क्रिप्चर हांव सदां म्हणटेली हांव इसाइया प्रवादीच्या प्रवादींतले 41:10 भियेनाका हांव तुजे सोबे आसा घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत दिता म्हज्या जैत्यवंत उजव्या हातान तुका सांबाळता हे हांव सदां सांगतेली मागीर एक जेजू तुजी सकत म्हज्या कुडीचेर वळता बापा बापा तुज्या मोगान म्हाका भरलाय बापा हे हांव सदां मागणे सदां उतार देवाचे उतार हांव सदांनी सांगतेली तशें अशें सदां सांगताना म्हाका हे पिडेचे वयर ज्ञान जमचे त्या डॉक्टर ते ह्या डॉक्टर तेचे हे पुरो उणे जाले हेचे नाका म्हाका वण्णा कितें गे कुडी ते उल्हास आयल्या बरी बगतेले देवाचे उतार सांगताना तशें एक दीस हांव स्कॅनिंग पुरा काडले तुझे आतां हे मस्त गेड्ड्यांनी पुरा ल्हान जावन आयल्यात ते म्हाका खुशी जाली वण्णा देवाचे उतार इतले काम करता न्ही खुशी जाली म्हाका चड आयकूंक सुरू केले वण्णा जेजूचे उतार खंडीत आमच्या जिवनांत काम करता म्हूण म्हाका भोगले सदां न्ही हांव सांगतेली मागणे आयकत येयली अशें सदां न्ही देवाच्या उतरांत घट्ट जाली अशें हांव अजून पर्यंत हेल्दी आसा आणि तिथेच म्हज्या युट्रसांत खंयचेच गड्डे जावं दी आनी खंयचेय म्हाका
ना आज पिढा ना म्हज्या कुडींत हांव हेल्दी आसा जेजूच्या नांवाने हे जेजूचेच कार्य देखून आमी सांगचे जेजूच्या मोगान आमी कितले भरताव पळय तितलो आमी कितलो जेजू मोग करता पळय ताज्या की वर्ते रितीन आमचो जेजू मोग करता देखून आमी देवाचे उतर सदां नीस ऐकया रात आनी दीस म्हणल्या बरी आमी तिरासानेन देवाचे उतार आमी ऐकूया कित्याक देवाचे उतारच सत वाट आणि जिवीत तेच आमच्या वाटेक तो दिवो जेजूचे उतारच जिवे आणि ते क्रियात्मक जावन आसा आता तुमची कोणाची टेस्टामनी आल्यार सांगेत थँक यू जीजस प्रेज यू जीजस प्रेज गॉड सिस्टर प्रेज गॉड होय देवाचे उतार नीस जाऊन काम करता कोण सत म्हणता तांच्या जिवितांत मात्र कोण भावार्थान ते सत म्हणता आणि त्या उतराची समजुनी तांकां मेळटा तेन्ना मात तांच्या जिवितांत ते वापरूंक जाता आज आमी घरा गेल्ले आमी दोग जाण आसले हांव सांगाता पाद्र्या बसलो आमी तांकां देवाचे उतार शिकयले देवाच्या उतराची समजुणी दिली तांकां मस्त सता कळी जाली फर्स्ट फर्स्ट सांगतना तांचे तोंड पळयतना आमकां कळटा एका रितीन चंचल एक रितीन कालेगी जडाय आसल्या बरी भोगताली केदार आमी देवाच्या उताराची समजुणी तांकां दिली देवाचे उतार देव म्हणले सत तांकां कळीत केले आणि तांच्या तोंडार उतारूंक सांगला जेजू तुजो जीव म्हजे भितर वाडून आसा म्हणटना तांच्या जिवितांत आमी बदलावन पळयली म्हणजे ते म्हणाले आतां आमकां मस्त हाळू जाले म्हजे मतीर आसले म्हज्या कालेक वजे पुरो हाळू जाल्ले बरी म्हाका भोगले म्हणाले आणि सांगतास तिच्या गोवाकी पांयांत समस्या आसली पांयाची दूख आसली ताका जेजूच्या गायनी गुण जाला म्हणले आमी सत पयले उगडापे गेले आणि जेजू खंयच्या रितीन गायलो ताच्या विशयान आमी ताका समजणी दिली आणि ते उतार ताणें भावार्थान उसारीशे आमी ताका सांगले समजणी दिवन ताणें ते भावार्थान उसारले आणि इल्या वेळार म्हणालो आतां म्हाका कांयच दूख ना म्हणजे कंप्लीट पांय येता सारको गुण जाला म्हणालो तो कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार ते जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा ते आमकां कळना कशें म्हळ्यार देवाचे उतार कशें काम आसता म्हळ्यार कशें आमी एक बी मातयेंत घालता ते मातये भितर खंयच्या रितीन काम करता म्हळ्यार आमकां समजुनी आसना पूण ताचें काम मातये घाल्ले घडये जावन ते सुरू जाता पूण तसो केदाळा वेळ येता तेन्ना मात ते किर जाता जड जाता रूख जाता आनी फळां जाता तशे रितीन देवाचे उतारी केदाळ आमी देवाचे उतार आमी चड आनी चड समजून भावार्थान उसारता ते जिवितांत ते काम करूंक सुरू करता पूण तसो फळ केदाळाक आमकां कळना देखून देवाचे उतारी सांगता ताच्या आजारपणार गुडे दोंगरू मेणा बरी करगतात केदाळ आमी देवाच्या आजारपणांत ताच्या प्रेझन्सांत चड आनी चड वेळ कसिता आमचे समस्ये कश्ट पिडा आमचे जावन नपयस जाल्यार आमकां कळना त्या देखून देवाचे उतार दीस आनी रात आमी आयकोवचे ध्यान करचे नियाळ करचे आनी हेरांक शिकोवचे ते इम्पॉर्टंट तर आमचे समस्ये आमचे कश्ट आमचे जावन कशे पयस येता म्हळ्यार आमकांच कळना प्रेज गॉड प्रेज गॉड थँक यू जीजस आणि कोणाक कितें सांगूंक आसल्यार सांगेत हांव एक टेस्टमनी सांगता थोडे दिसा पयले थोडे म्हयने पयले हांव एक फॅमिलीक मेळोंक गेल्ली त्या फॅमिलींत ती एक्चुअली कॅथलीक न्ही बिलिवर आली वन गॉड म्हणटात न्ही त्या डेनॉमिनेशनांत आली आनी तांकां 4 भुरगीं आवय बापूय आनी 4 जाणां भुरगीं तांच्या घरा तशे बाप्पा एक पेंटाचें काम करता आवय घरचें काम करता घरांनी वचून काम करता आनी ती 4 भुरगीं तांच्या घरांत सदांय झगडे आवय बापूय भुरग्यांक सदांय हर एक दीस ही झगडे आनी तांच्या घरा
दुबळी काय असली, सकट तऱ्हेचे प्रॉब्लेम आले त्यांच्या घरात. पयशांचे प्रॉब्लेम आले, पिडेचे प्रॉब्लेम, पयशे नासले, भुरग्यांक शिकोवंक बऱ्याच स्कुलांत ऍडमिशन मेळनासले, भुरगीं शिकनासली, घरा झगडे आनीकी सुमार प्रॉब्लेम आले. हांवें तांकां तांच्या घरा गेली, देवाचे उतार तांकां शेअर केले. मोबायलार हांवें तांकां सुरवेर सांगले, तशें मागीर तांच्या घरा गेली, म्हज्या घरा आपयले. तशें हांव तांचे इल्ले टायम तांच्या सांगात रावली, तांकां शिकयले, समजायले. मागीर तांकां आमच्या घरा आपयले हांवें. आमच्या घरा एक दीस आमी प्रेयर मिटींग दवरले. ते शिकली तांणी देवाचे उतार. तांणी ताचे उपरांत ती घरा गेली, ती यूज करूंक सुरू केले देवाचे उतार. टिचींग तांणी आयकूंक मोबायलांत हांवें तांकां धाडटली, मोबायलांत आयकूंक तांणी सुरू केले. अशें ती करूंक गेली गेली करनंत आसली सकाळी. इल्ले दीस जाल्या उपरांत ती म्हाका येवन सांगतात की आमच्या घरा ताचे उपरांत ती रिट्रीटेक गेली. रिट्रीट करून फाटीं आयली. आवय कोसूंक जावना, तिका तिका सुटी मेळनासली. ती घरा घराचें काम करतली न्हय, तशी तिका सुटी मागीर सकाळीं गेली तांच्या घरा रिट्रीटेक. आतां तिची 4 भुरगीं आसात. तांकां केदें जाल्यार सुट्टी मेळटा ती हेचेर रिट्रीटेक तांणी. तांकां इतले खुशी जाता रिट्रीटेक वचूंक. ती म्हणटात आमी पयले तांणी खंयच्या चर्चाक येतली पळय, तांकां एकच शिकयतली. तुमकां काले ती म्हणटली म्हजे कडेन की तुमकां कालेय जाय जाल्यार, आतां म्हाका कालेक प्रॉब्लेम आसल्यार तुमी उपवास करीजे आनी रोडोन न्ही उपवास कर मागाजे तुमी. हेंच तांकां शिकयलें. कालेय जाल्यार उपवास कर आनी माग, उपवास कर आनी माग, उपवास कर आनी माग. ती म्हाका म्हणटा उपवास कन ताच्या बापायक प्रॉब्लेम सुरू जाले. एसिडिटीचे कालेगीक प्रॉब्लेम सुरू जाले. मागीर ताणें उपवास करचे रावयले. कितले मागल्यारय मेळना, कितले मागल्यारय मेळना. अशें ताणें सुरू केले. देवाचे उतार आयकूंक सांगूंक सुरू केले, आयकूंक सुरू केले. जेजून तांच्या जिवनांत कितले कामां केली म्हळ्यार तांच्या भुरग्यांक फ्री एडमिशन बऱ्या इस्कॉलांत मेळ्ळे. तांचे फीज भरले जेजून कोणा मुखांत्र. तांकां भुरग्यांक एक चेडवाक ताका हॉस्टेलांत ताका घाले. ती ताका सिस्टरांनी फ्री सीट दिली बऱ्या स्कुलांत. आनी एक चेडवा ताका बऱ्या कॉलेजींत एडमिशन मेळ्ळें. आनी बापायक तो पेंटर बापूय, ताका एक काम जाल्या उपरांत पयले तांच्या कामच नासले. म्हाका येवन म्हणचे म्हाका काम ना. एकच तांचें काम. म्हणटा आतां सद्दां काम आसा म्हाका. हांव घरा आसूंकूच आसना. मागीर लास्टाक म्हणटा इल्ले दिसा पयले म्हाका इतलें काम आसा देवाचे उतार आयकूंक म्हाका टायम ना. तितलें म्हाका काम दिलें जेजून. हांवें सांगलें फर्स्ट प्रिफरन्स दिजे देवाच्या उतराक. कामंत करून बसनाका. तुका काम मेळ्ळ्यार कर, एअरफोन कडेन आनी कानान घालून आयक. पेंटिंग करतना तुका एअरफोन घालून देवाचे उतार आयकयत आनी देवाचे उतार सांगयत. काम कर, दोन्ही कर. तूं कामय कर, देवाचे उतारय आयक. दोन्ही सांगता कर. तो म्हणालो जाय. अशें आज तांची भुरगीं चारय जाणां भुरगीं तांकां स्कुलान सुटी मेळटना तांणी हेचेर रिट्रीटेक रेडी आसतात. हो हाऊस मिटींग आसता तेय ती सगळे येतात मिटिंगाक. खंयचे मिटींग सोडिनात, तक्कड येतात. तांणी देवाचो मोग सांगला. तांच्या जिवनांत परिवर्तन जालें. आतां तांणी आमच्या चर्चाक येवन येतात. तांची बॅप्टिझम भुरग्यांचे जावना, बापायचे जाला, आवयचे जाले आनी भुरग्यांचे जावन. तशें तांणी आतां काले करता. तांकां आतां मेळ्ळे देवाचे उतार. तांकां सत कळीत जाले. तांणी सत तांचे भितरच दवरुना. तांणी दुसऱ्यांक दिवंक सुरू केलें. आमच्यान शिकयतात न्हय की खंयचे तुमकां मेळ्ळा ते तुमी दुसऱ्यांक सांगाता. वांटीचे काले केदाळ आमी दुसऱ्यांक दिता तेदाळ आमकां जेजू आनी चड शिकयता. आमी दुसऱ्यांक केदाळ आमी शेअर करता देवाचे उतार. जेजू आनीक आमकां चड शिकयता. तशें ती आतां दुसऱ्यांक सांगतात आनी दुसऱ्यांक आपोवन हाडटात रिट्रीटेक. दुसऱ्यांक देवाचे उतार दितात. तांकां जाय नासल्यार आनी कोणी दुसऱ्यांक सांगतात. तांचे कडेन नंबर आसता. थोडे बटे लँग्वेज चेंज आसता. थोड्यांक सांगूंक जायना दुसरी लँग्वेज जाल्यार तेदाळ तांणी कोणाक तेंचे लँग्वेज बरो येता तांकां नंबर दिवन
तांकां सांगता तूं मिनिस्ट्री कर. तशें करतात आनी तांचे मस्तू टेस्टमनी आसा, एक दोन न्ही. तांच्या लायफांत हांव चिंता टेस्टमनीचे ಎಂತ आसता लिस्टच आसा तितले आसा. मात्र तांणी खंय दिवना येदो टेस्टमनी. एक चेडवान मात्र एक फावटी दिल्ली रिट्रीटेंट, मागीर दुसरे कोणी दिवना तांणी. तशें जेजून तांच्या जिवनांत इतले बरें काम केलें, कार्य केलां. जेजूचें नांव अर्घ जेजू, होगळात जेजू. थँक यू जीसस. आनी कोणाकी काय सांगूंक आसा की? पळयात तांच्या जिवनांत आमी काल शिकता तांच्या जिवनांत सोर भितर येयला. जॉन 10:10 काले म्हणटा, सोर येता सोरूंक, जिवेशी मारूंक आनी नाश करूंक, विबाड करूंक. सोर तो सोर आतां नॅचरल लायफान तो सोर कित्याक येता? काले सोरूंक येता? सोर काले सोरूंक येता? आनी न्ही देवाचे उतरांत आसा ते न्ही अशेंच आमच्या नॅचरलांत आमी आमच्या सोरांक संवसारांत जाय पयशे आनी भांगार. सोर येवन तुमचे अशे अशे टीव्ही मागीर न्ही न्ही ल्हान वस्तू आसात न्ही, पिल्लो आनी चेअर्स ते परस चोरी करतात गी ना ना. सोरांक काले जाय कितले अमाउंट अमूल्य नेस म्हळ्यार प्रेशस म्हळ्यार अमूल्य अमूल्य वस्तू जाय न्ही तांकां. जाय. सोरांक अशे ल्हान ल्हान वस्तू नाका सोरूंक. तांकां खंयचे प्रेशस आसा म्हणजे खंयचे अनमोल अमूल मोलादीक आसा. मोलादीक समा एक्झॅक्ट मोलादीक वस्तू तांकां जाय सोरूंक. तशेंच हो सोर आसा न्ही स्पिरिच्युअलांत आमच्या देवाच्या उतरा प्रकार तो सोर आसा तो काल सोरूंक येता? देवाचे उतार ताका गुप्त आसा. अगर आमी देवाचे उतार ह्या मनशाच्या भितरतान काडल्यार ताका ताच्या जिवनांत कार्य करूंक सुलाभ जाता. देखून ताका एकच आशा की आमी देवाचे उतार उतरांतल्यान पयस आसाचे उतार आयकून नजो, उतर आमी समजून काडूंक नजो. कित्याक केदाळ आमकां उतराची समजणी मेळटा तेदाळ आमचें जिवीत परिवर्तन जाता. ताका आमी मागणें केल्यार प्रॉब्लेम ना. ताका आमी रिट्रीट आयकल्यारय ताका प्रॉब्लेम ना. लेकीन रिट्रीट सदां येवन बसून पाटी गेल्यार आमी कांय ते समजून त्या उतरा प्रकार आमी कार्य करनातल्यार ताका कांय प्रॉब्लेम ना. केदाळ आमकां समजून मेळून आमी त्या उतरा प्रकार आमी जियेता तेदाळ ताका गोता ताच्या राज्याक आमी कचरा हा तशी कचरा काले म्हणटात हिंदींत, इंग्लिश कोंकणींत. करेक्ट इंग्लिश सर. इंग्लिश थ्रेट म्हणतात न्हू. थ्रेट फॉर हिज किंगडम. ताच्या राज्याक आमी एक कचरा जावन पळोवता. कशें सांगचें म्हाका समजना. देखून ताका आमी देवाच्या उतरांतल्यान पयस रावूंक तो आमकां तान कितले जाता तितले आमचे रोरिंग लायन देवाचे उतार म्हणटा गरज जाल्यार सिंहा बरी तो आमच्या फाटल्यान आसता. कोण देवाचे उतार आयकता तांच्या फाटल्यान इल्ले चड आसता. कित्याक ही मागीर म्हज्या राजाक तांणी विरोध थ्रेट फॉर हिज किंगडम. 1 Peter 5:8 सांगता.
इथं ताका गोत्ता त्या उतरांत देवाच्या उतरांत कितले पावर आसा कितले सामर्थ आसा तातून हा देवाचे उतार सांगता जागी जया जागृत रावा तुमचो वैरी देवसार गोरज घालतेल्या सिंहाबरी कोणाक गिलचे म्हूण सोदून भोंवता बावरतान ती रावून ताका तुम्ही मुखार रावा संवसारांत सगळ्यान शिंपडल्या तुमच्या भावा भयणीक बी तसलेच कश्ट सोसूंक आसात म्हणून उगडास दवरा जागी जया जागृत रावा तुमचो वैरी देवसार गरज घालतेल्या सिंहाबरी कोणाक गिलचे म्हूण सोदून भोंवता आता आमकां आमचे वयर आम्ही ताचे वयर अथॉरिटी काणयतागी तो आमचे वयर अथॉरिटी काणयता आमच्या जिवनात आम्ही चिंतून पळया अथॉरिटी आम्ही ताचे वयर चलयतागी नी तो आमचे वयर चलयता आम्ही चलयले असले पण तो चलोवन आसा आमचे वयर बय देवान आमकां अथॉरिटी दिल्या ताच्या वयर ताच्या राजाक ताच्या किंगडम ऑफ डार्कनेस ताच्या राजाक आमकां नाश करूंक जेजून आमकां अथॉरिटी दिल्या आनी आमकां गोतूच ना आमकां देवान काले दिला खंयची अथॉरिटी दिली आमकां आतां आमकां देवाचे उतर शिकल्यान आमकां कळटा आमकां शिकून आमकां दिल्या तशें आमी आतां समजले तशें आमकां कळटा सगळ्यांकी गोतू ना न्ही सगळ्यांकी थोड्यांक आतां आमी पयले आमकां पयले कशें हांवूच एग्जाम्पल हांव म्हजेच सांगता म्हाका पयले गोतू नासलें हांव स्पिरिच्युअल हांव मस्त रिलिजियस जाली रिलिजियस हांव मस्त म्हळ्यार मस्त मागणे तेर्स उपवास नोवेना आनी रिट्रीट तांतूं पुरा वेतेली पर म्हाका गोतूच नासलें जेजून आमकां अथॉरिटी दिल्या म्हणून म्हाका गोतूच नासलें म्हाका केदाळ शिकोवन मेळ्ळी केदाळ देवाचे उतराचे सत कळीत जालें त्या दाळा म्हाका कळ्ळें की म्हाका देवान अथॉरिटी म्हजे भितर म्हाका दिल्या हांवें काणोवंक ती अथॉरिटी आनी हांवें त्या जेजू सैतानाच्या राजाक हांवें नाश करूंक थँक यू जीसस थँक यू जीसस कोणाकी काही सांगूंक आसा गी कोणी काही क्वेश्चन विचारूंक आसा गी जाल्यार म्हण विचारूंक गी कोणाकी काही विचारूंक नासल्यार आमी आतां एंड करया गी कोण थँक्स गिविंग प्रेयर करतात गी सर्गीच्या बाप्पा आमी तुका अर्घन दिता बाप्पा हो दीस तुवें आमकां पळोवंक फावो केल्याक या घडी जेजू तुवें आमकां हर एकल्यांकी या झूम मिटिंगान तुवें आमकां एकठांय केलाय जेजू तुका आमी अर्घन दिता जेजू तुजे उतार शिकूंक आमकां हो अवकाश तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर आमी तुका काळजांत तावन आमी तुका अर्घन दिता जेजू जेजू आमी तुजे उतार सदांच आयकता जेजू ते उतार आयकूनचे मात्र न्ही जेजू त्या उतरा प्रकार आमी सोलोवंक आमी हर एक घडी जेजू तुजे उतरा प्रकार सोलोवंक तूं आमकां तुजो आदार दिवनूच आसाय जेजू त्या देखून तुका आमी काळजांत तावन अर्घन दिता जेजू आमच्या हर एकल्यांच्या जिवनान जेजू एक उद्देश तुवें दिलाय जेजू एक असाइनमेंट तुवें आमकां दिलाय जेजू ते असाइनमेंट ते उद्देश आमी
संपूर्ण करूंक जेजू तू आमकां कुमो करताय ते देखून तुका आमी काळजान तावन अर्गन दिता जेजू. जेजू तुजो आदार नासतना आमी कांयच करूंक शकना जेजू. जेजू तू तुझ्या पवित्र आत्म्याक तुवें आमकां दिलाय जेजू आमचो मजत कर. आमच्या संगत सदांच आसता पवित्र आत्मो तू पवित्र आत्म्या तू आमकां सताची वाड दाखयताय. तू आमकां समजोनी दिताय देवाच्या उतराची. आमी तुझे उतर ऐकून ते उतरा प्रकार सोलोवन जेजू तुझ्या नावाक महिमा दिवची जियोंक तू आमकां कुमो करताय जेजू. तुका आमी काळजान तावन अर्गन दिताय जेजू. आमच्या जिवनाद्वारे जेजू तुका महिमा मेळू जेजू. तुका गौरव मेळू जेजू आमच्या जीवनाद्वारे. अर्गानी वगळाप तुका जेजू. महिमा जेजू. थँक यू हेवनली फादर. थँक यू जीसस. थँक यू होली स्पिरिट. सर्गीचे बापा हे मागणी आम्ही करता तुझे एकल्याच पुत्रा आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची नावे आमेन आमेन आमेन. आमेन.